कार्मेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव हसली जाऊं तचे पोवित ना हसली जाऊं तचे पोवित ना मंगलूरच्या कार्मेलगुडेरासच्या बाळोख जेजूच्यातून जेजूच्या पुनशेतान प्रसार जमच्या कार्मेल किरण दबाच्या उतराचेर नियाळ या कार्यक्रमाक तुमका सर्वांक मोगाचो स्वागत. जुलय म्हयन्यांत आमी आसा. जुलय म्हयन्यांत मरियेचें एक विशेश भक्तीपण आमी संभ्रमता. तें जावन आसा कार्मेल मायेचें फेस्त. बेंतीनेचें फेस्त तें म्हणटा. आनी हें फेस्त आमकां कार्मेलितांक एक विशेश मोगाचें जावन आसा. कित्याक कार्मेल सायबीन जावन आसा आमची शारोतीन आमची भयण. कित्याक हर एकलो कार्मेलीत कार्मेल सायबीनीचो भाव म्हूण लेखता. ते देखून ह्या विशेश फेस्ता संदर्भार ह्या वर्सा आमी मोरयेची सोबाय कसली मोरयेच्या सोबाय वयर थोडो वेळ नियाळ कर ह्या फेस्ताच्या संभ्रमाक आदार जावंक आमी चिंतन केलां. तशें आसतना मोगाच्या भावनून भयणीनो मोरयेची सोबाय कसली हा सोबाय म्हणटा आसतना आमी हर एकलो जाणा सोबाय कसली कोण सोबीत दिसता कोण सोबीत दिसना. पूण सोबाय एका व्यक्तीचेर हुंदून आसा. म्हाका कितें सोबीत दिसलें तें आनी एकल्याक सोबीत दिसा जाय म्हणना. ते देखून इंग्लिशान अशें म्हणटात ब्युटी लायज इन द आयज ऑफ द बिहोल्डर. जो कोण पळयता ताचे वयर हुंदून आसा खंयचे सोबीत खंयचे सोबीत ना. तशें म्हणटा आसतना मोरयेची सोबाय कसली आमी जायती पिंतुरां मोरयेची पळयता जायत्यो इमाज्यो आमच्या घरांनी इगर्जेनी मोरयेच्यो आसात. मोरये खातीर ग्रोट्टो आमी बांदता थंय पळयता मोरी कितली सोबीत दिसता. मोरयेची सोबाय जायत्या रितीन वर न्हिल्या संपुरो नेकेत्रा दवरून जावं परत संद्रम दवरन जावं परत दुसऱ्या कलाकृती करन मोरयेची सोबाय तांणी वर्णिल्या सडयल्या. पूण नीज जावन मोरयेची सोबाय कसली जे कितें आमी पिंतुरान पळयता या इमाजींत पळयता तसली सोबाय मोरयेक आसली गी या कशी मोरी आसली. ह्या बाह्य सोबायाच्या की सड मोरयेची सोबाय म्हणटा आसतना मोगाच्या भावनान भयणो तिचे आंतरीक जिवीत आत्मीक जिविताचे वयर आमी थोडो नियाळ करूंक आमी सक्तल्या. मोरयेची सोबाय त्या बाह्य सोबाया वयर हुंदून ना. ती सोबाय आज आसता फाल्यां ती बावता. आज सोबीत आसलो थोड्या दिसांनी तो म्हातारा जाता ती सोबाय पयस वेता. पण जी कितें आंतरीक सोबाय आसा ती सदांच रावता. तेदेक तसली सोबाय आमच्या मोरी मायेक आसली कसली तिची सोबाय खंयच्या रितीन दिसून आयली. विशेश रितीन मोगाच्या भावनेन भयणीनो मोरयेची सोबाय तिणें देवाच्या उतराचेर पात येवन देवाच्या उतराचे संपूर्ण रितीन खालतीमान घालून ती जियेली पळय ताचेर तिची सोबाय हुंदून आसा. कित्याक जेजू म्हणटा जो कोण देवाचें उतर पाळटा आनी ताचे परी जियेता ती जावन आसात भागी ती तो जावन आसा वर्तो ती जावन आसा वर्ती मनीस म्हण. आनी खंडीत मरी जावन आसा देवाचें उतर आयकून
त्या उतरा कालती मान गल संपूर्ण रीति पत्न दौरन तीजी एल्ली एक महान व्यक्ति देखो ना हमें मुनता मरी जान आसा स्टार ऑफ डिसायपलशीप स्टार ऑफ डिसायपलशीप म्हळ्यार मरी जान आसा एक शिस्साच नेकेत्र पाटलावदार करच्या मनशाचे स्टार ऑफ डिसायपलशीप कित्याक एक नेकेत्र कितें करता एक नेकेत्र एका व्यक्तीक वाट दाखयता आनी खंयची वाट सारकी या उज थंयचे उजवाड हाडन सारक्या वाटेर चलोवंक ते नेकेत्र त्या व्यक्तीक कुमक करता तशेंच मरी जावन आसा एक नेकेत्र हर एकल्या मनशाक जो कोण देवाचो पाटलाव करूंक या जेजूचो पाटलाव करूंक आशेता मरी जावन आसा एक देख एक नेकेत्र कित्याक ती दाखयता वाट सोम्याच्या सोम्याचो पाटलाव कसो करचो गे म्हण देवाचें उतर कितें आयकुचें त्या देवाच्या उतराचेर कशें आमी संपूर्ण रितीन खालतीमान घालून जी जय म्हणलें वाट मरी माय आमकां दाखयता वातिकनाची महासभा दुसरी थंयसर मरी विशीं अशें बरयलां मरी जावन आसा पयली शिस्त कित्याक ती जावन आसा व्यक्ती देवाच्या उतराचेर पयले पयलेच तिचेर त्या देवाच्या उतराचेर पातयेनी दवरली मनीस आनी ती आयकून त्या देवाच्या उतराचे परी आपले जिवीत ती जियेली सो मेरी इज द फस्ट बिलीवर एंड द बेस्ट बिलीवर फस्ट बिलीवर एंड द बेस्ट बिलीवर आनी आमी पळयता तिच्या जिवितांत ताच्या उपरांत मोरी आपल्या भावार्थाच्या जिवितांत ती चलता न्हय जे कितें ती आयकता जे कितें ती पळयता ताचे वयर तिचें जिवीत होना बगार जो भावार्थ तिच्या जिवितांत आयलो त्या भावार्थाच्या जी भावार्थाच्या घटायेन बळान ती आपले जिवीत जियेता खंडी जावन देवाचें उतर आयकल्लेच आपणाक हे आपल्या जिवितांत सकट बरें जाता जातलें म्हणलें चिंता मरी आई लागीन आमी गुतना पूण आमी जाणाव देवाचें उतर आयकल्लेच तिच्या जिवितांत बरेंपण आयलें उणें कश्ट तिणें धांवक पडलें भियान रावचें पडलें तरी पूण देवाच्या उतराचेर ते भावार्थ सांडलो ना देवाच्या उतराचेर भरवशान ती जियेली आनी आखेर पर्यंत त्या भावार्थान भरवशान ती जियेली जेजूच्या जिवितांत आमी पळयलें तर दोन संगतींनी ताचें जिवीत होंदो नासलें दोन संगतींनी जेजूचें जिवीत होंदो नासलें खंयचें आपल्या बापाचेर संपूर्ण समर्पीत केल्लें जिवीत जें कितें बापाच्या खुशे परमाने हांवें करी जाय तें सगळें जेजू आपल्याच्या जिवितांत ताणें केलें कित्याक ताणें आपल्याचें जिवीत बापाक समर्पीत केल्लें जावन आसा आनी दुसरी संगती आपल्या मिसावांक संपूर्ण समर्पीत केल्लें जिवीत जें कितें बापान आपल्याच्या जिवितांत मिसाव दिलां शुभतमान प्रगट करूंक दुबल्या धाकट्यांक आदार दिवंक कुड्यांक दिश्ट दिवंक आनी मेल्लेल्यांक जिवंत करूंक ते दिल्ले मिसाव बापाचो मोग हर एकल्या मनशाक प्रगट करचे मिसाव जेजून संपूर्ण रितीन त्या मिसावांक आपले जिवीत संपूर्ण रितीन समर्पीत केले हेच दोन संगती मोरयेनी आपल्या जिवितांत ती जियेली मरी आपल्या जिवितांत ती जियेली कशें फस्ट पयल्या सुवातेर आपल्याचें जिवीत संपूर्ण रितीन बापाक तिणें समर्पिलें कित्याक बापा तावन तो दूत देवन आयलो आनी तिचे लागीं म्हणलो आरे बापाची खुशी ही तुवें त्याच्या पुताक जल्म दी जय आनी मरी म्हणटा जें कितें तुवें सांगलाय तें म्हज्या जिवितांत जावं जें कितें तुवें सांगलाय तें म्हज्या जिवितांत जावन म्हणून बापाच्या खुशेक खालतीमान घालता आनी संपूर्ण रितीन आपल्याचें जिवीत बापाक ती समर्पीत दिता दुसऱ्यान
आपणाच्या मिसावाक संपूर्ण रितीन तिचे जिवीत ते समर्पिता. ते म्हणटा आणि तो कितें सांगता ते तुम्ही करात. मरियेची मिसाव कितें? मरियेची मिसाव कितें? मरियेची मिसाव जेजू थंय वेची वाट दाखोवची. जे कितें जेजू सांगता तशें करा म्हणलें सांगचें तें मिसाव मरियेचें जावना. ते देखून ती म्हणटा जुवांच्या वांजलांत अध्याय 2:5 वळींत तो कितें सांगता ते तुमी करा. हांवें सांगचें न्ही, तो कितें सांगता, जेजू कितें सांगता ते तुमी करात. आनी असलें जिवीत ते जियेली आनी बापाचें मिसावूय तिणें आपल्या जिवितांत संपूर्ण केलें. आनी तिचें मिसाव ह्या संवसारी आसले तेय तिच्या जिवितांत संपूर्ण रितीन तिणें जारी केलें. भाव भयणीनो, बोरयेची सोभाय आमकां समजाचे तर तिच्या पुता जेजूच्या मनशापणाची वळख आमकां समजूंक जाय. जेजूच्या मनशापणाची वळख म्हळ्यार कितें? आतां जेजू देव जाल्यार मनीस जावन तो जल्मलो आनी बाळ जावन मरयेन तिका मरयेन जेजूक पळयलें. जे कितें एका आवयन खरी जाय आसलें सगळें तिणें केलें. आनी ह्या समयार जेजू जायत्यो संगती मरयेतान शिकलो. देव जावन आसलो वय खरें, पूण मनशापणाच्या जिवितांत कितें जियेवंक जाय आसलें त्यो संगती जेजू मरयेतान शिकलो. जावं पुरो पवित्र पुस्तका विशांत, जावं पुरो मागण्याचे ती रूस, जावं पुरो बरे शेगून जेजू थंय आसले, जावं पुरो तिचो भावार्थ आसलो, ते सगळे जेजून मरयेतान शिकले जावन आसा. तशें म्हणटा आसतना तिची सोभाय त्या मनशापणाच्या जिवितांत आमकां पळोवंक मेळटा. कित्याक एक पटी तिणें तुजे खुशे प्रमाणे म्हजे ते जावं म्हळ्या उपरांत मरी संपूर्ण रितीन आपणाचें जिवीत देवाक समर्पीत करता. मरियेच्या जिवितांत जायत्यो भावार्थ्याच्यो संगती आमकां पळोवंक मेळटा. आनी ह्यो भावार्थ्यो संगती जेजू पळयता आनी ह्यो भावार्थ जेजू आपणाच्या जिवितांत घेता. आनी ह्यो संगती आमी पळयता, त्या मनशापणाचें जिवीत आमी पळयता, ताचे वरवीं मरी आपणाचें मिसाव ती संपूर्ण करता, आपणाच्या बापाचें मिसाव ती संपूर्ण करता आनी आपणाचें संवसारी मिसाव ती संपूर्ण करता. उदाहरण दिवचें जाल्यार मरयेक इजबी हाडल्या वेळार कितें जाता आमी जाणव. लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 1:20 आनी 37-38 पर्यंत ही हे गणीत आमकां पळोवंक मेळटा. थंयसर आंजे बडवतीचे सरशी येता, ती मागण्यार आसतना आनी नामान खुर्पेन भरलेले म्हणून नामान तिका करता आनी कोणी जावन एक सुरी ती आसता आसतना असलो एक ताळो अवचित आयकत आसतना खंडीत कोणी ती घाबरतात, बेन दिसता. कित्याक तो समय, तो वेळ मौनपणी आसलो वेळ, मागण्याचो वेळ. आनी सडन्न कोणी उलयल्यार खंडीत भंय दिसता आनी मरी भियेली. पूण जेन्ना त्या आंजाचो संदेश तिच्या जिवितांत मेळ्ळो ती चिंतूंक पडटा कशें जायत, ह्याचे वरवीं म्हज्या जिवितांत कितें सगळें जावंक आसा, हे सगळें चिंतना तिच्या मतींत आयली जावं पुरो. पूण अखरेक ती एक निर्धार घेता, तुजे खुशे परमणे म्हजे ते जावं, तुजे खुशे परमणे म्हजे ते जावं. जावं पुरो जायते नेगेटीव थिंग्स तिच्या जिवितांत हाच्या उपरांत येवंक येतात म्हणून तिच्या मतींत आयलें जावं पुरो. कशें हांवें अंकवारी सलीन गर्भेस जावचें, भुरग्यां प्रसूत जावचें, संगती तिच्या मतींत येवन मुखार या फुडें कितें जातलें म्हणलें चिंता तिच्या मतींत आयली जावं पुरो. पूण ती आसली खंयसर? देवाच्या त्या हाजीरपणांत ती आसली, मागण्यांत ती आसली. आनी त्या समयार ह्या आंज बुडव्याक ती एक निर्धार प्रगट करता आनी म्हणटा तुजे खुशे परमणे म्हजे थंय सांव, तुजे खुशे परमणे म्हजे थंय सांव. म्हज्या भावन भयणीनो, मरियेची सोभाय थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा. जेन्ना
तिने संपूर्ण रितीन आपल्या जिवितांत कितें घडोवंक आसा तें सगळें तें चिंतून समजून अखरेक म्हज्या चिंतना प्रास बापाचें चिंतना चड ऊस म्हजें समजणें प्रास बापाची समजणी बापाचें मिसांव तें चड व्हड म्हणजे चिंताप तिच्या जिवितांत भोगलें आनी अखरेक तुजी खुशी वय तुजे खुशेपण म्हणे म्हजे थंय जावं म्हणलें ती भासवणी त्या आंजाक दिता गाब्रियल दुताक दिता तर मगाच्या भावनन भयणीनो मरियेची सोभाई आमी पळयतां तिच्या त्या खलतेपणाक संपूर्ण रितीन देवाक समर्पीत दिल्ल्या केल्ल्या जिवितांव मुखांतर आमी पळयतां थंयसर आसा सोभाई थंयसर आसा एक धडपण आपल्या जिवितांत थंयसर आसा भावार्थाची उसारणी थंयसर आसा भरवशाचें जिवीत आनी ते हे सगळे सांगता मेळटा आसतना खंडी जावन तो व्यक्ती आपल्या जिवितांत परजळटा तो भाग्यवंत जाता कित्याक सगळ्या म्हज्या काळजांत सगळ्या म्हज्या सत्य सगळ्या म्हज्या आत्म्यान हांव देवाचो त्या सर्वेस्प देवाचो मोग करता आनी ताचे खातीर हांव जियेता आनी ताचे वरवीं म्हज्या जिवितांत परज ताचो मुखामळचो परजळ म्हजे वयर फांगतलो आनी हांवूय परजळूंक सोदतलो या सोदतली मरियेचें जिवीत असलें जालें तिणे जिवीत संपूर्ण रितीन देवाक समर्पीत केल्ले वरवीं त्या सर्वेस्परसच्या मुखामळचो परजळ तिचेर फांकलो सर्वेस्पर्स तुज्या तिच्या कुसव्यान जल्मलो आनी ताचो प्रकाश आपल्या जिवितांत परगटून तिका एक महान व्यक्ती कर्ण आमची माय कर्ण त्याच सोम्यान आमकां दिलें ह्या ही सोबाई आमी वर्णुया ही सोबाई आमी साखिया आनी तिच्या जिवितांत जें कितें देवाची खुशी तिणें केली ताचे वरवीं आमी देवाची खुशी कर्ण आमचें जिवीत सोभायेचें कर्ण घेवया आनी हाचे वरवीं आमी देवाच्या खुशये खालतीमान घालून देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत जिवंक आमी प्रयत्न करया ती कार्मेल माय सोभायेची राणी आमी सर्वांक आदार दिवं आनी तिच्या पुता जेजू लागीं आमकां जायच पुरते आशिर्वाद कृपा धाडून दिन म्हणून आमी मागया आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. हे भगवंती देवाचे माये आमी तुका कार्मेल माये आनी राणी म्हूण वाकणटांव अपना कस चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्यास पुताची आवय जावन विंचली जेसून तुज्या पुतान पुरसार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली कार्मेल गोड्यार मटवशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली घरचे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्या दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या तेसावां पासून मागया प्रार्थुया उगडास कर ये भोव दयाळी अंकवारी मरये तुज्या असराकता वल्लो तुजो आदार मागल्लो तुजे मध्यस्थी सोदल्लो कोण पुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदीन्स कोणेंच आयकूंक ना हे पात्येणेन धैर खण घेवन तुजे कडेन येता ये अंकवारीचे अंकवारी म्हजे माये तुजे कडेन येता पातकी आनी कंदिश्ट तुजे मुखार रावता मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका पूण तुजे काकुळतीन म्हजें मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपोरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मुरये
कुरपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भीतर तू सदैव आने सदैवी फौल तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मोरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन नमान मुरिये कुरपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भीतर तू सदैव आने सदैवी फौल तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मोरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन नमान मुरिये पुरपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भीतर तू सदैव आनी सदैवी फौल तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मोरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीस आता आनी सदा सर्वदा आमेन कार्मेलाच्या सुंदर राणीये आमा पासोत विनती कर अर्गा मागणे ये भाग्यवंती मोरिये कार्मेल राणीये आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता हांव वडा पातयेणेन तुजी बेंतीण गल्ल्या सर्वांक कश्टा अनवारांतले वायटा विघ्नांतले तुवें राखलाय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी धिन वाजता ह्या घडये आमी तुजे तसले मोगाचे सेवेचे आनी मागण्याचे जिवीत जियोंक प्रयत्न करतले हांव अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं आमेन देवासो आशीर्वाद मागून घेवया सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद देव जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोवें जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक आमेन बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन सांबाळ दो बेसावांचेर गाय वळय कु